कार्मेल किरण संसारात परगटता सदा दैवी प्रेरण जाऊं कमी संपूर्ण होलो दिला सुम्यान तर वावूर्या जाऊं कमचे कारण पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पावो कुंशा कुंशा खर गावान गाव पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पावो कुंशा कुंशा खर गावान गाव देवीक मिसाव हाडू देसाव हसली जाऊं तचे पोवित ना हसली जाऊं तचे पोवित ना मोगा चानो तुमका समेस्ताग कार्मेल किरण कार्यक्रमाक मोगासो स्वागत मागता आता आमी देवाचे उतर आयकुया उपरांत त्या उतराचेर आमचो नियाळ बांदून हाडया सालुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता देवाळ्याच्या धर्म पेटेंत दान देणी घालतेल्या ग्रेस्त मनशाक आपले दोळे उबारन जेजू पळयून आसलो एक दुर्बळे विधवेन तांब्याचे दोन पैसे धर्म पेटेंत घालताना ताणें देखले तोवळ तो म्हणालो करंस हांव तुमकां सांगता हे दुर्बळे विधवेन हेरा सगळ्या प्रास चड दान घाले कित्याक हेरा सगळ्यांनी आपले ग्रेस्तकायेंत बरोवन उरलेल्यांतले घाले पूण हिने आपले दुर्बळकायेचे म्हणजे आपले तान बुकेचेस दिले जेजू ख्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो कार्मेल मायाच्या फेस्ताक तयारी जावन आज आमी आठव्या दिसांत आसाव ह्या दिसा आमी नियाळसो विशय जावन आसा विदेवस्त्रियाच्या दानांत सोबाय दाखयल्लो जेसू जेसूच्या काळार विदेवस्त्री म्हणटा आसतना आमी समजून घेवंक जाय समाजांत कितेंच स्थान मान नातलेली स्त्री खंयच्याय संगतीक उपकाराक पडा नातलेली स्त्री त्या खातीर आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजून सांगची भोव सोबित्र उतरां करंस हांव तुमकां सांगता हे दुर्बळ स्त्रियेन हेरा सगळ्या प्रास चड दान घाले जेजूच्या उतरा प्रमाणे ह्या दुबल्या विधवेन ग्रेस्त मनशाच्या थांकी चाकी चड दान घाले सदांवर्त आमी ह्या संवसारांत पळोवंक शकता दुबल्यो विधव स्त्रियो तांचे लागीं सर्तीक ना तर आसल्यांत ती वांटून घेतात आमी म्हज्या जिणेंत अणभव केल्ल्या प्रमाणे खंय कुमकेची गरज आसा जावं पुरो पयशे वस्तू वा हेर संगत्यो दुबल्यो विधव स्त्रियो सदांवतरान सडीत मापांनी दिवचे मुखांत्र एकामेकां ते वांटून दितात तर मोगाचे न्हू आयच्या शुभ वर्ता प्रमाणे ती विधव स्त्री कित्याक तितली दुबली जावन आसली सालुकासो वांचेल अध्याय 20 वळ 47-57 पांयांगोळ नेसून तांकां गांव भोंवक बारीस खुशी पेंटे जाग्यांनी सलाम जोडूंक ते आशेतात सिनेगोगांनी मुखल्यो बसका आनी फेस्ता परबे वेळार पंक्तीर पयले जागे तांकां जाय ते विधवेची घरां गेलतात पूण लोकांच्या दोळ्यांक माती घालचे खातीर लांब लांब मागणी करतात ही जेसूची उतरां आमकां समजून दिता कित्याक ती विधव स्त्री तितली दुबली जावन आशिल्ली जेसूच्या काळार ह्या विधवेक फारिजेव शास्त्री खीळ नदरेन पळयताले समाजांत कसलोच स्थान मान गौरव तांकां मेळनातलो त्या लेखून त्या देवळांत गेल्ल्या त्या विधवेची काणीक पळोवन जेजूक भोव संतोश जाता आनी ती काणीक जेजूक आकर्शीत करता आनी त्या काणिके मुखांत्र जेजू त्या विधवेची सोबाय पळोवंक देखता तुमकां असलेंच आनी एक उदाहरण दिवचें जाल्यार
लुकासो वांजेल सात वोल इकरतावन आमी वास्तावन जेजू विधवेच्या पुताक जिवंत करता। ह्या एका दृश्टांतांत आमी जाणाव ती स्त्री विधव जावन आसली आनी तिका आसुल्लो एकलोच एक पूत। एकवटान माया मोगान ती तांची जिणी जिवन आसली। एका दिसाने तिचो पूत मरण पावता। तिची गत कसली? तिका कोणूच ना। तिने एक सुरी जावन उरजे पडटा। असले घडीत देखुल्लो जेजू त्या कोस्टोनासच्या स्त्रियेचेर बिरमोत पावता। ताचें काळीज सुटसुटता। त्या लेखून सामाजीक नदरेन त्या मरण पावल्ल्या पुताक जिवंत उठयता आनी आवय बापायचो बांद पोरत्यान घट करता। अशें त्या विधव स्त्रिये थंय जेजू आपलो संतोश सोबाय पळोवंक शकता। तुमकां आनी एक उदाहरण पोरन्या तेस्तामेंतांत हांव दिवचें जाल्यार एलिया प्रवादी सुदोनाच्या झारेफात म्हणल्या गांवाक पयन करता। सर्वेस्पराच्या आदेशा काळ ताका गरजेची सेवा थंयच्या एका विधव स्त्रियेतावन मेळटा। पोटाक कान, ताण बागोवंक उदक आनी रावोंक एक कूड एलिया प्रवादीक थंय आसले एक विधव स्त्री फावो करता। अशें आसता त्या विधव स्त्रियेक आसुल्लो एकलोच एक पूत। थोड्या दिसा उपरांत तो कठीण पिडेक ओळख जाता। आपलो स्वास काडूंक जायनासतना तो मरण पावता। आतां एका कुशेन ती विधव स्त्री आनी एका कुशेन तो मरण पावल्लो पूत। दिसासो वावर करन गोरसो करसो तो पळयतालो। आवय पूत आपली जिणी बऱ्यान जिवन आसले संतोशान आनी तांच्या तांकी प्रमाणे तांचे जिवीत ती जिवन आसले। एकामेकाचे मोगाचे बांद बांदपणाचे जिवीत तांचे जावन आसले। आतां त्या विधव स्त्रियेक कंगल जाल्या। तिका दूख भोगता कित्याक तिचो एकलोच पूत तो मरण पावला। ती विधव स्त्री आतां एकसूर जावन उरतली। तिका कोणूच ना। एकसूरपणाचें जिवीत तिचें जावंक पावतलें। परत्यान तिका समाज येतावन कितेंच स्थान मान मर्याद गौरव मेळनासतना बरें जातलें। ह्या खातीर येल्ल्या प्रवादी त्या स्त्रियेचें रुदान बोपाट रडणें आयकून सर्वेस्पराक उलो मारता आनी तिच्या पुताक जिवंत उठोवंक सर्वेस्परा देवा थंय विनंती करता। सर्वेस्पर येल्ल्या प्रवाद्याचें मागणें आयकता। उपरांत त्या पुताक जिवंत उठोवन आपल्या आवयच्या हाती दिता। मोगाचें न्हू ह्या विधव स्त्रिये थंय एका रितीचो सोबाय येल्ल्या प्रवादी पळोवंक शकता। ती विधव स्त्री उदार मनाची आपणाक आनी म्हज्या पुताक म्हणून कितेंच पूण जावन दवरिनातली। जें कितें देवान तिका दिलां ती हेरासंगी वांटून दितली। आसल्यांत ती वांच्यांत संतोश पावतली। अशें तिणें करच्या दानांत येल्ल्या प्रवादी संतोश पळयता आनी सोबाय देखूंक शकता। तर मोगाचें न्हू हांवें तुमकां एक पोरन्या तेस्तामेंतांत हांव न्हू तसंच नव्या तेस्तामेंतांत हांव न्हू एक उदाहरण दिलें। तर जेजून आपल्या माया मर्ये थंय कसली सोबाय देखिल्ली? एक बरी क्रिस्तांव आवय सदांच देवाच्या मोगांत रावता कित्याक तिचें काळीज देवाच्या मोगांत बरोवन आसता। देवाच्या उतरा प्रमाणे ती चलता आनी देव भिरांत तिचें जिवीत तिचें जावंक पावता। देव तिच्या भुरग्या मुखांत झर्ती करता कित्याक ती बऱ्या शगुणाचें जिवीत आपल्या भुरग्याक शिकयता। मरी मांय आपल्या जिणेंत प्रामाणीकपणाचें नितिवंतपणाचें हेरांक काल जावन जिवचें हेरां ते आपलो हुस्को दाखोवचो आनी आखरेक आपणाक खाली करचें ही सक्कड शिकून जेजू आपल्या माये मुखांत शिकता। असल्या करण्या मुखांत जेजू आपली सोबाय ताच्या आवय तावन पळोवंक शकता। निमाणे जेजूक आमचे खातीर आमच्या पातका निमती
ताने आपलो जीव कुर्सार सैक्रिफाइस करीचें पडटा. ह्या वेळार जेजू आपल्या आवयक ताच्या मरणा उपरांत ती एक सुरी जावन उराना जावच्याक समाजाच्या शोशणाक वळख जायना जावच्याक तिका समाज सारको स्थान मान समाजांत मेळच्याक आपल्या मोगाच्या सिसाक जुवांक आपली आवय जुवांक कर दिता. येदोळ पोड्यांत ती म्हजी आवय जावन आसली आनी उपरांत ती तुजी आवय जावंक पावतली. अशें जेजू आपणाच्या आवयक वाटेर सांगिनासतना जेजू आपल्या मायेंत आपलो सोबाय पळयता आनी आपणाचो जीव देवाक ओपून दिता. तर मोगाचे न्हू, आज आमी नियाळ्ळ्या विशया प्रमाणे विधवा स्त्रियेच्या दानांत सोबाय देखुल्लो जेजू. तर ह्या विशयांत हांव न्हू आमी आमच्या वैयक्तीक जिणेक कसली लिसांवां शिकयत. पयल्यान आमी विधवा स्त्रिया बरे उदार मनशां जावंक जाय. आयच्या शुभवार्ता तावन आमी वाचयल्या शुभवार्ता तावन आमी आयकलें त्या विधवा स्त्रियेन जें कितें आपणा लागीं आसलें संपूर्ण रितीन देवाक भेटोवन दिलें. तिणें कितेंच जावं दे फाटी मुखार पळोवंक ना. आपणाक मुखार कितें जातलें, म्हजी भूक कशें हांवें भागोवचें, हें सकड तिच्या मोतीक येवं ना. भगार जें कितें तिचे कडेन आसलें संपूर्ण रितीन देवाक तिणें फावो केलें. अशें आमी उदार मनशां जावंक जाय. जें कितें आमी देवाक दिवंक जाय आनी जें कितें आमी आमच्या दुबल्यांक आनी कोण विधवा स्त्री आसा तांकां आमी दिवंक जाय तें आमी आमच्या जिणेंत हांव न्हू हेरांक दिल्यार देव खंडी जावंक आमकां फावो करता. दुसऱ्यान विधवा स्त्रियांक आमी आमचो मान गौरव दिवंक जाय. आनी तिसऱ्यान गरज आशिल्ल्या विधवा स्त्रियांक साद्य जाल्यार तांच्या कश्टांत आमी आमचो कुमकेचो हात मेळोवंक जाय. तर मोगाच्या न्हू कार्मेल मांय सदांच हेरांची गरज समजून आदार दिवंक पावतली. तिच्या फेस्ताक आमी तयारी करता आसतना तिजी शेगून आमी आपणावन जेजूची सोबाय आमच्या जिवितांत अणभव करूंक जाय तसली कृपा जेजू आमकां फावो करून दी. आनी सदांच पेल्यांक उदार जावंक आमकां सोमी आशिर्वाद करून दी म्हूण मागया. कार्मेल सायबिनेचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. हे भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माये आनी राणी म्हूण वाकणताव. अपनाकस चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकलास पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान पुरसार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार माटवाशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्या द्रड पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेसू मुखार दवरतांव. आमच्या तेसावां पासोत मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये भोव दयाळी आंकवारी मोरये, तुज्या असराक दावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो. कोण पुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदीन्स कोणेंच आयकूंक ना. हे पात्येणेन धैर्यखण घेवन तुजे कडेन येता. ये आंकवारीचे आंकवारी म्हजे माये तुजे कडेन येता. पातकी आनी कंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देवपुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजें मागणें आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी
आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. ना मान मुरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. ना मान मुरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. ना मान मुरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणये, आमा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे, ये भाग्यवंती मोरये कार्मेल राणये, आमची आवय तूं जावन आसता, तुवें आमचे खातीर मागोन धाडिल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिता. वडा पातयेणेन तुजी बेंतीण गल्ल्या सर्वांक कश्टा अनवारांतले वायटा विघ्नांतले तुवें राखलाय देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी धिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसले मोगाचें, सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्यांव. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागतांव. तुज्या आनी तुजे हाती आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवासो आशीर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो, तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो, तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट वरो, तुमच्या पाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो, तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद देव. जो बापा आनी पवित्रत्मे सोवें जियेता आनी रास करता सस्नाच्या सस्नाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. वेंगे तुजा सदां सांबाळ.